A major water pipeline which burst at Ashvem in Mandrem led to wastage of thousands of liters of water. With Pernem already facing a water shortage, residents on Tuesday were left fuming after the pipeline, which burst 4 days ago, was not repaired. Life has already turned into a nightmare for the people of Mandrem constituency as they struggle with acute water shortage. People complain that due to the irregular water supply, they have been facing difficulties in carrying out their routine household work. मूळचे मांद्रे आशव्या सगळे उदकाची धानळ जालेली आहा आणि आता पळय आशव्या आता रस्त्या सबंद मेन लायन मेन पायप आहा ती उदकाची सगळी फुटल्या ना कोणाचे PWDचे ऑफिसरांचे लक्ष ना आणि कोण ते प्लंबर आहा ते त्यांचे काय लक्ष ना त्यांचेर आणि आता तर सगळे रस्त्यार जे व्हांवता उदीक ते लोक हांगा ताण्याला उदकाक उदीक कोणाक मेळना अशें पिवपाक उदीक मेळना न्हांवपाक उदीक मेळना आनी हे रस्त्यार सबंद पायप फुटला आनी रस्त्यार सगळे वता आणि हो आमचो आमदार हा तो सुशेगाद बसला आमदाराक काय पडलेले ना लोकांचे आमदार आपलो बसला सुशेगाद तो वयसून देवाक आपयता यत्न करता आनी इंद्रदेव जा आमचो ब्रह्मदेव हाडून आमकां सगळ्यांक ते मांद्राचे रस्त्याचे न्हेचे उदकाचे सोय करतलो दिसता तेका लागून तो सुशेगाद बसला आसतलो तुम्ही PWDक बीन कळोंक ना PWD कळोंक ना कित्याक तेंचे ऑफिसर आहा तेंच्यान पळोवंक जाय न्हू येवन तेंचे कामगार आहा मरे बेश्टेच पगार घेता ते कितें नाका जाल्ले सबंद उदीक व्हांवता उदकाची वाट लागले सगळी रस्त्यार व्हांवतात आतां वचून पळया सबंद रस्त्यार उदीक व्हांवता इतले लोक हांगा मरता उदकाक लागून आनी उदीक अशें व्हांवता कोणाचो लक्ष ना तो आपलो आमचो आमदार थंय रावता पणजे रावता काय खंय रावता खबर ना मांद्र्यान इलेक्शना टायमार आपल्या नाचलो ह्या वाटेन त्या वाटेन लोकांक केले पिशे लोकांक विश्वासघात केलो तेणे पूण हांव कितें म्हणटा तुमचे आतां हे पंच मेंबर तुमचे आतां हे निवडून तुमी तांकां हाडल्यात तेंच्यांनी पळोवंक जाय न्हू आमदाराचे लागता पंचायतीचे लागना आमकां आमदाराचे लागता आमदारान मेन आमदाराक आमी लोकांक हाडलेलो BJP नाका म्हणून तेका हाडलेलो आमदाराक तो कित्याक कळना तो रस्त्यार ग्रावंडार देवन तो काम कित्याक करिना अभिषेक केलो आनी इंद्रदेव वचून येयले ब्रह्मदेव येयले आनी सगळे उदीक लोकांचे समस्या हे जातले सॉल्व जातले ते लक्ष दिवंक जाय तेणी आणि तो प्लॅन किती हाडटा म्हणून प्लान खंय हाडटलो प्लान ते हाडून बेश्टे तेंचे घरा भरोवंक जाय न्हू लोकांक प्लान हाडून ते लोकांचे हे जावचे ना आतां सोय करूंक जाय तेणी जे ते इंद्रदेव आनी अभिषेक केलो तेच जर लोकांचे टँकर पावयले जाल्यार लोकांचे मातशें हे जातले आसले Prasad Polji and Makbul Malgimani for Herald TV.